सगळी उभी राहूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्य येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोह आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज सांत फ्रांसीस शावेराच्या दबाजीक परबेच्या मिसांत वांटो घेवंक आमी हांगा कुशालकायेन आनी उमेदीन एकठांय जाल्या. बरवसो आमकां फटयना हो ह्या गवळीक वर्साचो विशय आनी आयच्या फेस्ताचो विशय म्हूण घेतला. बरवसो आमचें जिवीत सदांच अर्था बरीत, कुशाल बरीत आनी फळां बरीत करता. सांत फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांतल्यान आनी मिसांव वावरांतल्यान जेजूची वळख आनी मोग हेरांक दिलो आनी तांच्या जिवितांत बरवसो वाडयलो. जी कोण जेजूचेर विस्वास दवरतात आनी ताची शिकवण पाळटात ती सदां बरवशान भरलोलीं मनशां जातात. बरवशान जियेतलीं मनशां जिविताच्या आडखळी आनी अडचणी मदें निराशी जायनात, पूण देवाच्या आदारान धीर घेवन फुडें वेतात. देवाचे कृपेन आनी सांत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमी बरवशान जियोंक, बरवशाची यात्रेकारां जावंक, निराशेन जियेतल्यांच्या जिवितांत बरवशाची किरणां जागोवंक देवाची कृपा, धीर आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. मुखाच्या बाबा भयणीनो,
व्हडा दोबाच्यान ही सान फ्रांसीस सावेराची दोबाची परब आमी समोर उमतना आयज हे मीस म्हज्या गोंयकार भाव भयणां पासत हांव भेटयतां. तुमकां बरी भलायकी बरी कृपा हांव देवा लागीं मागतां. तुमच्या कामाचेर देवान आशिर्वाद घालूं आनी तुमी हे आयलंडार तुमी काम करतात हे कामाचेर देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद पडो म्हूण मागतना तुमचे पासत हांव विनवती करतां आनी तुमचे पासत हांव मीस भेटयतां. सदांच तुमकां देवान राखूं आनी सांबाळूं आनी सदांच देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडो म्हूण मागतां. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेतना जायते पावटी आमी चुकता आमी वचकूत त्या वेळार सगळे तेच बापाचे आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी चड पदवीदार देवता आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांक सारून सांगता मनाक शिवतणानुसार वायट आनी जायती पातकां केल्या म्हजो अपराध एका सगळ्या शिदांचो सुवार मरे सगळ्या दुतांनी वता आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमचे देवा लागीं विनत प्रार्थना मागता. सर पुर्विदाद देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मोगाचे बाबा भयणो जायतें देवाक सांगचें आसा मागचें आसा आनी आमी जायत्यो गरजो घेवन हे देव मंदिरांत आयल्यात.
आनी हे मिसांत मागुया जॉर्ज हे आमचे भावा पासून ताका कालचे दिसाक एटॅक आयला. जायतो आमचो भाव हो कोश्टवता ताचे पासून ताका बेगीनूच देवान हे पिडींतलो बरो करूंक ताचे पासून मागुया. आनी आमची गोरजो ज्यो आमी घेवन आयल्यान त्यो गोरजो आमी तेच बापाक आमी उबारुया. प्रार्थुया. उदेतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजी पवित्र सोबीत भितर घेतली. तेच आमच्या मोगाळ सोडवंडराची ओळख आमच्या काळजाचे मनशांक दिवची ताणें आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बाबाट दवरतल्यांक पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक आमच्या सुमयाचे पद तो करो दिवचे पवित्र आत्मेचे एकपटान जियेता आनी राजपूत चलयताय सासनाच्या सासनान. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका ओळखलो. तूं जल्मोवचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पडे, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगोंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पडे, म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो गायन करून हे तरेन. सोगल्या संवसाराक वचा शिव वर्तमान पुरगोटोरा. सगळे म्हणया. सोगल्या संवसाराक वचा शिव वर्तमान पुरगोटोरा. सोमेस लोकानो देवाक वाकाणा. Sorvoi porțaro, Yahveh navada. Sabah? Sogya samsaran porța, Shuvotoman porgotora. Oțol mogaci, taci tirpoși, doial amco diu, sasnak visvași. Sabah? Sogya samsaran porța, Shuvotoman porgotora.
भाग्यवन काडून करीत कारान बयलोलें दुसऱ्यान चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, असली वर्ती पदवी देवासून येता आनी आमचें तावन उपचोणा म्हूण दिसून येवचें पासत हें बांदार मातयेचें आयदनांनी आमी वळताव. सोल्या जिन्साच्या कोश्टांचो पार आमी सोंसताव पूण छापण पडना. आमी गोंदलाक सांपडटाव पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगताव पूण असोत पडना. आमकां गाला उडयतात पूण आमचो जीव काडून पावनात. आमचे कुडीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडीन परताव. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडीन उगडापीर दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेंच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाच्या आदी करीत आसा. हे भाशेन मरण आमचें सगळें आपलें काम करीत आसा पूण तुमचें सगळें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोदनासलें देखून हांव उलयलों अशें बयलोलें आसा त्या प्रमाणें भावा ताच्या मन आसून आमी सोत मानताव. देखून आमी उलयताव आनी जाणें सोम्या जेजू पुनर्जिवंत केला तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमच्या सांगाती ताचे सोरशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हें परी करपा वाडूंक वेता तितलें देवाचे महिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडूं. देवाचें उतोरें. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. मार्ग पोरमोळे जेसू क्रिस्ताचे सुख वतो मान. इकराक दिसती पडून जेसून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वसात आनी सगळेक रोसणेक शिव वर्तमान परगटात. जो सोतमान दीत आनी पविस्नान घेत तो सोडवून जोडटलो पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें फॉर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बराबर ह्यो कुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवसार काडटलीं, 8व्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तें पीत बी ताका तें वायट जावचें ना. पिडेवतांचेर हात दवरून ताका बरी कोत्तली आनी सोमयान जेजून ताचे कोडे उलोवन सोमतोस वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी तुवें देवाचे उजव्यान
तो बसलो. ताणें वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी ताचे सांगताक वावुरतलो आनी बाराबोर जायतीं विस्मितां उदेशी ताचें उतर थारायतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भावां भयणींनो, जेजू क्रिस्तांतय बरवोसो आमकां फटयना. होप डजंट डिसअपॉयंट अस हो जावन आसा आजच्या फेस्ताचो विशय. आनी हाचे नियाळ करतना बरवोसो कितें पळय तो आमी समजुया. ताची थोडीच हांव तुमकां सोजमणी दितां. होप डजंट डिसअपॉयंट अस. आनी बरवोसो म्हणल्यार कितें, हांव तुमकां 2 उदाहरण दिवंक सोदतां. समजुया एक बापूय आपल्या ल्हान भुरग्याक म्हणटा, भुरग्यानो हांव फाल्यां भायल्या गांवांत वेतां. आनी जेन्ना एक बापूय हे भुरग्याक ही उतरां सांगलें म्हणटच ही भुरगीं सगळीं रडूंक लागतात. दाडा, तूं वचो नाका, तूं आमकां जाय. तूं तरी गेलो जाल्यार आमकां कोण पळयतलो, आमचो सांबाळ कोण करतलो. ताका लागून दाडा, तूं भायल्या गांवांत वचो नाका. पूण बापूय हे आपल्या भुरग्याक सोजमायतलो. भुरग्यानो, हांव भायल्या गांवांत वेतो म्हणटच हांव तुमकां जायत्यो चॉकलेट्यो हाडटलो. तुमकां जायतीं हांव ड्रेसां, बरीं ड्रेसां तुमकां हांव हाडटलो. एके भाशेन हो बापूय आपल्या भुरग्याक सोजमयता. ताका एक बरवोसो दिता, हांव वचो ना पूण हांव रोखडोच येतलो. ही जावन आसा बरवंशाची उतरां एका बापायचे आपल्या भुरग्यां सगळें. आनी तेच परी हो गोरकार आपले पोतिनीशी वेता आनी पोतिनीक सांगता, पळय हांव फाल्यां भायल्या गांवांत वेतां. आनी पोतीन आपल्या गोरकाराक म्हणटा, तूं वचो नाका. तूं जावन आसा आमचे धीर आनी गोठाय. तूं जावन आसा आमचो घोराब्याचो वडील. आनी तूं गेलो म्हणटच आमचें कितें जातलें, आमचो सांबाळ कोण करतलो, आमचो परामोस कोण करतलो. आनीक हो गोरकार आपले पोतिनीक म्हणटलो, हांव सगळोच तेंप वचना. हांव थोडींच वर्सां भायल्या गांवांत वचून काम करता आनी हांव एक व्हडलें घर हांव बांदतां आनी तुका बऱ्यो बऱ्यो वस्तू हांव हाडटां. एके भाशेन हो गोरकार आपली पोतिनीक हो बरवोसो दिता. कितें न्हय तरी ताका भासायता, हांव वचना, हांव येतलो. एके भाशेन हे गोरकानीक धीर आनी गोठाय दिता. मोगाच्या भाव भयणींनो, बरवोसो जावन आसा तोच. बरवोसो एक घोटाय आनी बळ दिवप, एकामेकाक बुजवून दिवप. दुसरें उदाहरण हांव तुमकां दिवंक सोदतां तें हें,
एक व्हडलो मनीस आसलो, दोतोर तो आसलो, बरें शिकोवप ताणें केल्लें आनी बरो दोतोर तो आसलोलो. आनी ताची इच्छा आसली बरे भाशेन दुसऱ्याचो इलाज करूंक, दुसऱ्यांक बरे भाशेन सांबाळ करूंक. पूण हो दोतोर आवचीत दुयेंत पडटा, पिडेंत पडटा आनी ताका दुसरे वयस सांगतात, पळय तूं 1 वर्स काम करनाका, तुका रेस्ट, तुज्यांनी काम करूंक जावचें ना हे तुजे पिडेक लागून. आनी तेन्ना हो दोतोर व्हडलो उमेदीन बोललोलो, काम करूंक सोदतालो. ही उतरां आयकून तो निराशी जाता. पूण हे ताचे निराशीपणान तो कितें ना कितें आपलो वेळ कशे भाशेन सारतलो. आतां 1 वर्स म्हाका दोतोरान सांगलां काम करूंक जायना म्हूण, हांव कशे भाशेन हो वेळ हांव सारतलो. आनी हो दोतोरकूय बूक बरोवंक प्रयत्न करता, बूक बरोवंक तो लागता. आनी बूक बरयता बरयता ताका बेजार येता आनी तो म्हणटा, हो म्हजो बूक कोण वाचतलो, कोणाक वेळ आसा हो म्हजो बूक वाचूंक, ओर हांव कितें बरयता तें लोकांक पावतलें अशें तो म्हणटा. आनी सगळें जें बरयलोलें आसली तें पेपरां काडटा आनी डस्टबिनाक घालता. आनी कोण येयली म्हूण भायल्यान तो पासयेक वेता. आनी पासयेक गेलो म्हणटच ताका एका शेतांत एक शेतकामती खोंटालो, ताका तो पळयता आनी ताचे सून वता आनी तो म्हणटा, बाबा तूं हिंगा कितें करता? आनी हो शेतकामती ताका सांगता, पळय हांव हांगा फोंडटां, पूण ही सगळी जमीन कोडपी जमीन, तूं कितें फोडटा थंय तुका कितें लागतलें ओर कितें तूं उत्पन्न जातलें? आनीक हो म्हणटा, वय हांव देवाचेर पात येवन हांगा हांव फोंडटां आनी कोणाकूच ना कितें फळ हांगा मेवतलें. आनीक हो दोतोर सगळें सांडून तो परत घरा येता. आनीक जे पेपरां डस्टबिनान घातलेलीं ती परत तो उचलायता आनीक परत तो बूक बरोवंक लागता. कित्याक तो सोजमोता, कोणूय तरी आसा म्हाका आदार करतलो, कोणूच तरी म्हाका बरोवसो दिता, हांव कितें ना कितें करूंक वेता. आनी ताका लागून तो हो बूक बरोवंक लागता. आनी बूक तो कंप्लीट करून हो बूक ताचे जायते सेल जातात, जायते आख्खे संवसाराक हो बूक फामाद जाता आनी हो दोतोरूय फामाद जाता. म्हाका अशें भाव भयणो, बरोवसो आमकां फटयना, बरोवसो आमकां धीर आनी घोटाय दिता. आयज आमी सगळीं हे सांत फ्रांसीस सावेराची परब सोंबरूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आमचो बरोवसो कितें? जावं आमकां जायते निराशीपण येता, जावं आमच्या कामा विशीं जायते फावटी आमकां काम सोदून गेल्यार आमकां मेळना, आमकां जायते फ्रस्ट्रेशन येता, आमकां नाका दिसता, आमकां परत घरा वचूंक दिसता. जायते आमच्या जिवितांत आमकां वचून येतात, आडखळ येतात. त्या वेळार आमी कितें करता? देवाक आमी शिंकता काय? देवाक शिंचे सुवातेर देवाचेर आमी बरोवसो दवरल्यार आमकां अदीक फायद्याचें जातलें. म्हाका अशें भाव भयणो, आयज आमकां बरोवसो फटयना, पूण बरोवसो आमकां धीर आनी घोटाय दिता. सांत फ्रांसीस सावेरानूय ताका आमचो गोंयचो साहेब आमी म्हणटा. जशे परी तो आमची गोंयची राखण करता, सांबाळ करता. आयज तुमी जायतीं गोंयकारां हे देशांत काम करतात आनी आयज वच जावन आसा आमचो गोंयचो साहेब, तो तुमकां जायतो बरोवसो पाठयता, जायते तो तुमकां सांगता आनी जायते तुमकां तो करूंक आदार दिता. आयज ताचेच मजतीन ही परब करूंक तुमी फुडें सरल्यात. हेच भागवताक
हेच आमच्या आस्काऱ्याक आमी फुडें घालुया. मगाच्या भाव भयणू, आयज होच बोरवोचो आमचो कितें तें आमी पळोवया. एक ल्हान घडणी पाप साहेबाच्या आदलो सुर्गेस्त पाप साहेब फ्रांसीस ताच्या जिवितांत घडली. आमी जाणा आतां कॅन्सर सगळ्यांक जाता. एक दीस 4 वर्साच्या भुरग्याक हे मारेकार दुयेंस ती सांपडलें. हे कॅन्सर ताका जालें आनी कॅन्सराक लागून ताची आवय बापूय जायती निराशी जाली. कित्याक सायबा हे आमची ल्हान पिरायेर हे भुरग्याक तुवें कॅन्सर फावो केलें. आनीक जायती ती रडटात, जायती ती हे त्या दोतोरांगेर वेतात, हांगा कोण सांगता थंय वेतात, सगळ्याक ती वेतात. जायते पयशांचो इबाड कोत्तात हे भुरग्याक लागून. कित्याक हे भुरगें ताका जाय आसलें आनी हे भुरग्या पासून ती कितेंय करूंक तयार आसात. हें जावन आसलें तांचे निराशीपण हे आवय बापायचे. आनीक ती भावार्थ सोडिनात, बोरवोसो सोडिनात, पूण देवाचेर ती पातयेतात. आनीक एक दीस सुर्गेस्त फ्रांसीस हो पाप साहेब थंय लोकांक भेट करून गेल्लो आनी ताणें ही खबर आयकली हे भुरगें पिडेंत आसा म्हणून. आनीक तेन्ना पाप साहेब तांचे लागीं परवानगी मागता. हे भुरग्याक हांव मेळूंक सोदतां. ते भुरग्याचें नांव मारिया आसलें. हांव ह्या भुरग्याक मेळूंक सोदतां. पूण दोतोर पाप साहेबाक वचोंक दिनात. पूण अशे भाशेन अशें की हे दोतोर ताका परवानगी दितात पाप साहेबाक ताका मेळूंक. आनी जेन्ना पाप साहेब ताचे तकलेर हात दवरून मागणें करता आनीक हे मागण्या वरवीं एक व्हड मिलाग जाता आनीक हें भुरगें बरें जाता. ताची पिडींतली तें सुट्टा आनी हे भाशेन ताका ही पेकोणी फावो जाता. पाप साहेब ताच्या मागण्या वरवीं एक मिलाग फावो जाता. मगच्या भाव भयणू, आयज आमकां जायते अडचणी आसात, जायती प्रॉब्लेमां आसात. पूण आमचो भावार्थ आयज कितें तें आमी तपासुया. आनी ही परब आमी करतना कितें भाशेन सायबा असलोच बोरवोसो तूं म्हाका दी, असल्याच बोरवोशान तूं म्हाका वाडय, असल्याच बोरवोशान म्हाका तूं जिवूंक आदार दी. हें आयज हे फेस्ताच्या दिसाक आमचें मागणें जावं दी. आनी हांव सोजमोतां बोरवोसो कितें पळय तें तुमी सोजमोली म्हणून. सदांच हेच बोरवोशान तुमी रावात आनी देव तुमकां केन्ना सांगचो ना, परत घालचो ना. होच बोरवोसो आयज आमकां सगळ्यांक जिवाळ कर म्हूण हे मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. आमेन. सगळीं बी रावया. येदे वेळार आमची थोडीच मागणी आमचे आवडे बापाक आमी उबारुया. आमच्या गोंयच्या इगोर्जेच्या वडिलांनी आपले शिकवणे आनी देखीन आपले पोरजेक बरवशाचो दिवल्यो जावं आनी हे वरवीं ते बरवशाचे संदेशकार जावं तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या गोंयच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्मांच्या लोकांची आनी चड करून दुबळ्याची, अनाथांची, विधवाची आनी निराश्रितांची सेवा करूंक
ताच्या जिवितान नवो बरवसो हाडूंक देवा लागीं मागुया. सान फ्रांसीस सायवेरान गोंयान, भारतान आनी हेर कडेन जेजूची बरी खबर परगटली. आमच्या गोंयच्या लोकांनी सान फ्रांसिसाची देख घेवन बरवर्साची यात्रेकारां जावंक देवा लागीं मागुया. आमी जेजूची शिकोवन आमच्या जिवितांत आपणावून क्रिस्ती तत्वां आनी मुलां सांबाळून आमच्या भावार्थाक साक्षी दिवंक आनी बरवर्साचें जिवीत जेवंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमी सगळीं गोंयचीं भाव भयणां एक नवी दिशा आनी एक नवें मिसांव घेवन ह्या परदेसांत आयल्या. आमचेर आनी आमच्या वावराचेर भरपूर बेसांव घाल म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाळ बाबा, ही आमची थोडीच मागणी आमी तुजे फुड्यान घातल्यात आनी जायती घालची आसत. मोगाळा बाबा, येदे वेळार हे गांवांत रावतल्या आमच्या भाव भयण्या पासत हांव मागतां. ताचे खूस तुका हांव उबारतां. दी तांकां बरी भलायकी, बरी कृपा सदांच तांकां बरी भलायकीन, बरी कृपेन दवर आनी ताच्या कामांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. कुरीस तोकतो आनी उंडो सोरो. बागियोन फ्रांसीस शावेरान आपल्या हातान कुरीस घेवन जेजूचें मिसांव परगटलें. हो कुरीस याज्ञिकाच्या हातान घालतना जेजूचो जळटो मोग कुटुंबान, समाजान आनी पवित्र सभेन विस्तारूंक आमचे आवडे. एक दिशा एक मिसांव हो तोकतो आमकां उगडास करता की जोरी आमी वेगवेगळ्या वाठारांतलीं आनी कुटुंबांतलीं एक दिशा घेवन जेजूचें मिसांव परगटूंक गरज. हें करून उंडो सोरो आमच्या जिवितान आमकां घोटाय दिता. तर ही गुणां आनी दानां याज्ञिकाच्या हातान घालतना कुर्सार किलायलोल्या जेजूक चिटकून रावन मिसाच्या बलिदानान जेजू जिविताच्या उंडया जेवूंक एक दिशेन आमचें मिसांव बरवर्साची यात्रेकारां कशीं बाबार्थाचे गोवाय जावंक ही दानां बापाक भेटोवया.
म्हजे भाव बिंदू म्हजें तुमचें बलिदान सुरेशपुरा देवाक मानता तसलें जावं म्हण मागत बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमेक आमच्या नाक्याच्या गोष्टीचो विचार सुरदेश कोर मानून घेऊ. देवा सोर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुनः शिवण जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर दिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जोमाक हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिस्कान माप मेजोवप नासतना आपलो जीव कोशिल्लो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयण्यांक बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक आनी तशेंच जिणेचे चालीन शिव वतमान साक्षी दिवंक आनी काळजाचे आमकां कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवा आसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारान सासण्याचे देवा सौकड्यान सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या मानान ही परब समोरंभूंक तुजी पवित्र सोबा तूं फावो करताय. ताचे पुनर्जीवन आमकां दिता. ताचे शिकवणीन आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताचे मागण्याचे धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाताक निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूंक मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सुसूंक वेचच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची.
पेसपुरी जेवण जातच त्याने काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्यान सासणी करोडाचें हें रोगत पातकांचे बोक्सोले मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारयतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawattaco good purgotuya. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उरास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी जी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी तुजी कुडोगो शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. देमन आमच्या बागोन बापाक भाग्योत लियो आमच्या भाग्योत बापाक देमन आमच्या बिस्म साहेबांक आनी सगळे यादलिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडयो. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सुदूर मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयण्यांची काकूट कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळ जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आखबार देवाची मय सांगा ती भाग्योन जे सोपोती भाग्योन दोन दुतान आनी सवकाळी तुका मानल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवीं त्याची सुसंगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सोरपूर्वीदार बाबा सुरबुंदून आनी भुयभू तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणी करूंक शिकयलां ते मागणी आमी सगळीं बराबर म्हणून आमचे बापा सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवाद दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवण राजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बोर वचन उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुदीन सोर पातकाली सुरय आनी सोर आकातांतली वाटाय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बावाट्याचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमळे तिका शांती दी. तूं येता आनी राजवट चलयताय सासण्याच्या सासनान. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. Devace
ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणात आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी
प्रार्थुया. आमचे बापा भाग्यवंत फ्रांसिसाच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाचो मोगाचो उजो आमी घेतल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमचे काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवून दोर परगोटणार आनी वीर बोक आमचे मोदें उचय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमचे आपोण्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत माणूंक विस्वासी वावराड्यांक तुवें बासायलेलें तें इनाम जोडूंक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. बसुया. Good evening, everyone. On behalf of our upcoming formal Goan community, I would like to express our gratitude to Reverend Father Brendan for his generosity in permitting us to celebrate our community feast mass of Saint Francis Xavier in his parish. We are truly grateful for your kindness and support, Father. I would like to call Mr. Ashley to kindly hand over the bouquet to Father Brendan. Father Brendan, can you come forward, please? तेच भाशेन आमी रेव्हरंड फादर कॉन्सी पिंटो काळजाचे कोलायतावन आभारी आसाव, कारण जेन्ना आमी ताका ही फेस्ताची परब करूंक आमंत्रण दिलें तेन्ना रोखडोच हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हूण आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी तो आयज आमचे मोदें हांगा हाजीर आसा म्हूण आमी व्हड आभारी. फादर कॉन्सी त्या खातीर आमी ताच्या उक्तेपणाक आनी उत्तेजना खातीर काळजांतावन उपकारी आसतल्यांव. फादर कॉन्सी, आमी तुका एक आमची ल्हानशी भेट तुका दिवंक सोदतां. हांव मागतां डेजमनाफ लागीं येवन ही आमची भेट आमच्या फादराच्या हातांत दिवंक. फादर कॉन्सी. We are also delighted to have Father Robin among us here today to be a part of this celebration. He has also accepted to be part of our new Goan upcoming community to guide and support in his spiritual way. Thank you, Father, for accepting our invitation and supporting us. Haw magta by Janaya, Fatherच्या हातान फुलाचो झेलो दिवंक. Thank you, Father. आमच्या कोयराक दिनवासतां तुमकां लागून आमची आयज फेस्ताची परब बरी उर्बेन आनी दोबाजेन जाली. तुमी कितलो थोकोस घेवन तयारी केली आनी आमचें फेस्त बरें दोबाज्यान केलें म्हूण तुमकां सगल्यांक देव बरें कर म्हूण मागतां. आमचे भाव भयणां जे हे फेस्ताची परब करूंक जायतो थोकोस घेयलो आनी जायतीं हांगा थिंगा धांवलीं, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळे बरे भाशेन मांडावळ केले म्हूण तुमकां देव बरें करूं. आमी तुमकां आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक हांगा हे फेस्ताचे परबेक हाजीर जाल्या म्हूण दिनवासतांव. ही आमची फेस्ताची परब व्हड दोबाची तुमकां सगल्यांक लागून जाल्या. तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची अनबरीत परबी आवडेतां. हॅपी फिस्ट. देवान तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर साबार बेसांवां घालूं म्हूण मागतां.
हांव मागतां आमच्या मेल्चर बाबाक फुडें येवन आमचो हिशोब सगल्यांक सांगचो. आमकां थोडी डोनेशनां येयल्ली. सो एलेक्स फेर्नांडीस आमकां रिडींग ड्रेस दिला. मायकल आनी वेलन्सी आमकां फ्लावर्स आनी टेबल डेकोरेशन. तशेंच मारिया एंड एरोला 2 फ्लास्क. तशेंच सांत फ्रांसीस शावेराची आमकां स्टॅच्यू आनी बायबल भेटयला. तशेंच अनिता फेर्नांडीस 2 फ्लास्क. तशेंच फ्रिस्को रॉड्रिगीस टी एंड कॉफी. आमकां एक वेल विशरान चिकन रोल भेटयल्यात. मानियल, एलिना, जोझफ एंड सिसिलिया हांणी आमकां केक भेटयल्या. तशेंच आमकां थोड्याचो दुडाचो आदारो आसा. टोनी डायस 100 युरो. एक वेल विशरान आमकां 100 युरो. एल्ड्रिन रेगो 100 युरो. SP डिकोना 100 युरो. सायडन फेर्नांडीस 50 युरो. आनी एक वेल विशरान आमकां 50 युरो भेटयल्यात. सगळ्यांक तुमकां कालचान देव बरें करूं. तशेंच हांव मागतां आमचें जें कलेक्शन जाल्लें तें आतां आमी ग्रुपार आउट करतले. आनी तशेंच आमकां कितें एक्सपेंडिचर आनी आमच्या लागीं बॅलन्स उरला तो आमी ग्रुपार सांगतले हे मीस जाले उपरांत. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. I would now like to call Father Brendan to say a few words. Just to say a few words of greeting to you all and happy feast. You're always very welcome here. It's great to have you here, and we look forward to seeing you in the future. God bless. I will now call Father Consi to say some few words. मोगाचे भाव भयणो, तुमकां पळोवन म्हाका खुशालकाय भोगता. हांव जाणा तुमी जायती हांगा वावुरतात. हांव कितें भाशेन तुमकां आयज शाबासकी दिता. देव बरें करूं म्हणटा. पयले सुवातेर तुमची कमिटी मेंबर डेस्मंड, लुईस, रॉयसी, फातिमा बरे भाशेन आयज प्रोग्राम तुमी घडोवन हाडला. बरी लिटर्जी तुमी बरयल्यात. बरी कॉयरां कांतारां केल्यात. तशेंच बरे भाशेन तुमी सगळीं वावुरल्यात. हांव कितें भाशेन तुमकां कितें भाशेन उदीक करून कमिटी मेंबरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांनी कमिटी मेंबरांक ताळयो मारच्यो. हांव 18 आयलोलो, पूण म्हजो जायते भाशेनी सांबाळ केला. म्हाका रावंक जागो, जेवण खाण म्हाका दिलां. फातिमा आनी सचिन ह्या कुटुंबान. आनीक हांव कितें भाशेन तांचे उपकार आठयतां. बरे भाशेन ताणें म्हाका सांबाळ केलो. आनीक तशेंच विनी आसा, तांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर पडो मागता. I take this opportunity to thank our parish priest, Father Desmond, for your kind hospitality, generosity, and your support for allowing me to celebrate this today's evening mass. Father, I thank you very much. May God bless you. आनी तुमकां सगल्यांक काळजांतान म्हजे कोलायेंतान देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तुमकां देवान राखूं, आशिर्वादान तुमकां भरूं आनी तुमची सगळीं चिंतलेलीं कामां बरे भाशेन जावंक. हांव जाणा तुमी जायतें आशेतात. एक गोवन कम्युनिटी कशी जायतें करूंक तुमी आशेतात.
आनी बरे भाशेन सगळें बरे भाशेन जावंक देवाचो आशिर्वाद देवाचो तेंको तुमकां मेळो म्हूण मागता आनीक एक पावट तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. मे गॉड ब्लेस यू. आनी हो निमाणो उमाव जालो उपरांत सगल्या लागीं मागताव कॉरिडोरान आमी येवची आनी सगल्या सांगाताव चाव केक खावन थोडो वेळ एकामेका सांगाता सारचो म्हूण हांव उलयतां. देव बरें करूं. तशेंच देव बरें करूं. आमकां आयज सावंड घातलेलो आसा ताकाय कालचांतल्यान देव बरें करूं. बॅनी. आतां आशिर्वाद जालो म्हणटच आमी स्टॅच्यू धुपायतलो. तुमी उमाव घेवन घरा वयची. सर्वेस्पर तुमची सव्वे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
डायरेक्ट बेग घेवपाची ना फिनिश pick up it. It's a mass here at 6 o'clock. Right. We need to get it as soon as possible out, everything. Okay?